आतां संकेतान सांगला त्या प्रमाणे तांकां हो बंधारो नाका, दे डोंट रिक्वायर इट. म्हणटकीर तांकां जें नाका आसतना तुमी तांकां फोर्सिबली हें इम्पोज करपाक सोदता. आज तांचो 48th डे ऑफ प्रोटेस्ट आनी सो द गव्हर्मेंट CM हॅज गिवन ओरल अश्युरन्स दिला, पूण रिटन अश्युरन्स इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी ते WRD कडल्यान रिटन अश्युरन्स घेतल्या शिवाय म्हाका दिसता तांणी हो प्रोटेस्ट स्टॉप करपाक जायना. अनलेस एंड अंटील ब्लॅक एंड व्हायटान तांणी दिल्यात त्या शिवाय स्टॉप करपाक जायना. सो आतां आयकुपाक आयलां की ते फाल्यां आझाद मैदानाचेर वतले आनी आझाद मैदानाचेर ते बसतले. सो आय थिंक कसलोय प्रोटेस्ट म्हाका दिसता आझाद मैदानाचेर पावतकीरच सक्सेसफूल जाता अशें म्हाका दिसता. आनी हांगच्यान तो आझाद मैदानाचेर पावतकीर फुडें वचून ते अनलेस एंड अंटील रिटन अश्युरन्स CM कडल्यान किंवा WRD कडल्यान घेतल्या शिवाय दे शूड नॉट स्टॉप दॅट प्रोटेस्ट. प्रज्वल, आतां तुमी म्हणलें पळय आझाद मैदानाचेर वचत जाल्यारूच प्रोटेस्ट सक्सेसफूल जाता. म्हणजे इतलो आमचो हें सरकार हें जालेलो आहा की लोकांक गांवांत बसत जाल्यार आनी खंय प्रोटेस्ट करी जाल्यार आतां ते हिंगाय गेले, मारगांवय गेलेले, एसेंब्लीन पासून पावले म्हणल्यार आतां आझाद मैदानाचेर वयचें पडटलें सगल्यांनी. एसेंब्लीन सुद्दां पावल्यार म्हाका दिसता जितले पळय गोंयान आंदोलनां जाल्या हाफ टिकेटाच्यान मागीर कोंकण रेल्वे, मागीर गोवा बचाव अभियान, NTSEZ सगळी जे मुवमेंट जाल्या ते आझाद मैदान पावले. म्हणजे कॅपिटल सिटीन जशें पावलो तो मुवमेंट की तो सक्सेसफूल जाता. मागीर तांकां क्लियर सिग्नल वता गव्हर्मेंटाक की दीस पीपल आर सिरियस आनी आतां हाजे फुडें वचपाचें आसा. आझाद मैदान पावतकीर म्हाका दिसता तो कल्मिनेशन पॉयंट इज आझाद मैदान. सो तांचो डिसिजन फाल्यां थंय वचपाचो हो करेक्ट डिसिजन आसा. आनी आमचो सगळे एक्टिविस्टांचो, हांव पणजेच्यान आयलां, आमी प्रोग्रेसीव फ्रंट ऑफ गोवाचो सपोर्ट करपाक आनी सेव मादय सेव गोवा फ्रंट, दॅट इज ऑल्सो वॉटर प्रॉब्लेम. सो आमचो सगळो पणजेकारांचो आनी सगळ्या जे बाकीचे एक्टिविस्ट आसा ऑल ओवर गोवा, दे आर ऑल वीथ द मिराबाग प्रोटेस्ट. तुमी हेरिटेज हितून चडशे आसता न्ही, आमची नॅचरल हेरिटेज आसा ही जुवारी नदी आहा पळय. सो तेज्या बाबतीन आतां ते तुमी पळयलां आतां गेलेले तुमी तो पळय हेजो पांडवाचो बांद आहा पळय, सो दॅट इज ऑल्सो वन ऑफ द हेरिटेज हिंगा आहा पळय. तो जेन्ना भंडारो जर बांदीत जाल्यार ते हेरिटेजीक लुकसाण जावचें ना दिसना. हय, तो एक्चुली म्हाका विशालान सांगलें की हांगा एक रॉक आर्ट आसा म्हणून जुवारी नदीच्या सायडीन हांगा मिराबागान. सो तो हांव पळोवपाक गेल्लो, पण आतां आमकां थंय वचपाक मेळूना कित्याक नदी थंय फूल आसा. पूण तो रॉक आर्ट आसा. आज हांवें ते डायरेक्टर ऑफ आर्किओलॉजी आसा पळय ताका मेन्शन केलां, वॉट्सॅपाचेर घाल्ला की अशें थंय आसा म्हणून रॉक आर्ट, पूण ते आमकां पळोवपाकच मेळूना. सो मे बी इन द फ्युचर आर्किओलॉजीची टीम येवन ते पळोवन इन्स्पेक्शन करून नोटिफाय करपाक शकता आमी. आनी हो जर बंधारो जालो डेफिनेटली इट वील गो अंडर वॉटर आनी दॅट सायट जी एन्शंट सायट आसा दॅट वील बी लॉस्ट. सो गोवा हेरिटेज एक्शन ग्रुप आहा तुमचो, तर तेज्या तर्फे समज तर हें तर तुमी नोटिफाय करून घेतलें जाल्यार म्हाका दिसता हें आनी बंधारो येवचो ना हिंगा. ना तें जालें, तो एक सेकंड पार्ट आसा. पूण हो मेन आमचो लोकांचो डिमांड कितें आसा हांगा की आमकां नाका बंधारो. सो लोकांचो डिमांड आसतना सो लोकांच्या अगेन्स्ट विशीस सरकार कोणाचें, सरकार कोणा खातीर आसा, सरकार आसा लोकां खातीर. जेन्ना लोकांक नाका सो तुमी तुमचे डिफरंट तांचो प्लॅन वेगळो आसा. ह्या बंधारो बांदपाचो ताजो फाटलो प्लॅन वेगळोच आसा. खरें म्हणल्यार आतां सरकार जे ह्या आंदोलना बरोबर जे भशेन सरकारान रिस्पॉन्स दिला हाजे वयल्यान हें स्पश्ट जाता की सरकार एक भशेन सरकाराचे हातीन कांयच पावर्स नात. हांव हें कित्याक म्हणटा, पयर जेन्ना मिराबागचे लोक सरकाराचे CMाचे बरोबर गव्हर्मेंटचे WRD मिनिस्टर दुसरे MLA सगळ्यांक मेळ्ळे तेन्ना तांकां जेन्ना तांणी म्हणलें की आमी हाका अपोज करता तेन्ना सरकार म्हणटा की बरें आसा आमी बंधारा बांदचे नात. ताजे उपरांत जेन्ना लोक म्हणटा की बाबा तूं बरोवन दी की आमी बंधारा बांदचे ना, जाल्यार सरकार म्हणटा की बरोवन दिवपाक मेळना. आतां मेळना हें खंयच्यान उतर आयलें? प्रोजेक्ट सरकाराचो, WRD मिनिस्टर थंय बसला आनी चीफ मिनिस्टर बसला आनी ते म्हणटात की आमचे हात बांदिल्ले आसा, आमच्यांनी कांय करूंक जायना. सो ह्या परिस्थितीन हो मिराबागचो जो प्रोटेस्ट आझाद मैदानाचेर वता हो फक्त मिराबाग आनी सांगे आनी सावड्डे आनी कुडचडे साल्वार करपाकूच न्ही,
हो आमचे सरकाराक साल्वार करपाक हो मुवमेंट आसा. हो मुवमेंट सरकाराचे जे हात बांदिल्ले आसा ते सोडोवपाचो मुवमेंट ह्या भशेन म्हाका दिसता. कित्याक हो मुवमेंट 100% सक्सेसफूल जातलो. घरा कडच्यान आनी तुमी कितें अपील करतले गोंयकारांक? पळय हांव मातसो वेगळ्यान वयता. हो संवसार, ह्या संवसाराक कित्याक खरी एक गोश्टी लिमीट आसा. एक झाडपेड म्हूण, जीव जंतू म्हूण, एक झाडां अमकी फळां अमकी जातीची अमकी हजारांनी जाती आसा, भाजीपालो अमकी जातीचो अमके हजारांनी जातीचे आसा, नुस्तें अशें सगळ्याक लिमीट आसा. अमके हजारांनी लाखांनी ह्यो जाती वेगळ्यो वेगळ्यो आसात. आयज आमकां 48 दीस जाले. 48 दिसां भितर दिसान दीस आमी हे सरकाराक कन्विन्स करपाक सांगपा लागून जे हांगसरल्यान आमची जे स्टेटमेंट काडटाले, जे आमचे जे विचार आमी तेंचे कडेन तांकां सांगताले करताले, म्हाका दिसता हे 48 दीस ग्रिनीज बुकां रिकॉर्ड जाता त्या परस 48 दीस आमी कितें कितें सरकाराक कन्विन्स करपाक उलयल्यात सांगल्यात ते ग्रिनीज बुकां रिकॉर्ड जावपा सारकें आसात. म्हाका दिसता अशें केन्ना जावना. आयज आमी एक भशेन सांगतात, फाल्यां सांगतात, पूण कन्विन्स करपाचें. पूण आज ते इतले ते जून जाल्यात, इतली सारके कितें म्हणटा तशें जाड कातय कशें म्हणटा पळय, आज आमचे कडेन तांकां सांगपा करपाक शब्द कमी पडपा लागल्यात. एकूण म्हणून आमकां तो प्रोजेक्ट नाका आनी हे पद्दतशीर आमी तांकां हर एक दिसा हर एक पद्दतीन आमी भाशा वापरून हर एक दिसा कन्विन्स करपाचो प्रयत्न करतात जाल्यार तेंची तयार ना. आनी दुसरें आमकां अशें दिसून येयलां जे आतां मंत्रिमंडळां जे आतां हर एक ते मंत्री सगळ्यांचे तेंचो कांय आमकां अशें दिसून ती तालमेल ना अशें दिसूंक लागलां. जेन्ना सरकार म्हणून जेन्ना खंयचे एक लोकां मदीं कितें प्रोजेक्ट आतां कितें हाडटात आनी तो तर लोकांक नाका, तेन्ना लोकांचें तुमी आयकोन घेवपाचें आनी तुमचे भितर एक डिस्कस करून तेजे कितें तरी तोडगो काडपाचो. पूण आज तुमी तोडगो काडना तर तुमचे भाशे वेगळे जातात. काब्राल एक भशेन उलयतात, सुभाष फळदेसाय एक भशेन उलयतात, गणेश गांवकार एक भशेन उलयतात, सुभाष शिरोडकर एक भशेन उलयतात. हेजे वयल्यान हें कितें जाता, तुमचो तालमेल ना आनी तुमी अशी दिसता की अशी तेंची काळजी आसता जणू काय लोकांक त्या उदक पिवळशें ते कशेंच सुशेग रावपाना आनी ते कशेंच जेवपाक खावपाना. इतली सामकी लोकांची काळजी आहा अशी दिसता. तांकां आनी आज न्हीद पडना काय ना, कशें करून हें उदक 60 ml उदक खंयच्या भशेन लोकांक व्हरोन ताळ्या खंय बसून ओतपाचें, ही तेंची सामकी चिंत तयार जाल्या. एक हास्याचें हें हास्य करून घेतलें लोकांक, तेणें हास्य करून घेतलां. 60 ml म्हणल्यार तुमी तेजें क्लियर करात, खंय व्हरता, कशें व्हरता, कित्याक व्हरता हें क्लियर करात. फक्त लोकांक पिवपाक. आज सुभाष शिरोडकर म्हणटा बाबा ह्या दोन मिनिस्टर ताणें अनुभवी सिनियर तूं आज लोकांक सांगपा जाय, विश्वासांक घेयात. आमकां बी पटोवंक जाय न्ही तें बरोबर आसा, पटोवंक जाय न्ही तें. 60 ml लोकांक पिवपाक व्हरपाक, तुजे कडेन साठोवपाचें आयदन ना, तुजे कडेन तो प्लांट ना, काय ना, आपूण उदक व्हरता पिवपाक. हें न्हंयचें उदक व्हरप खंयच्या लोकांक ताळ्यां घालतलो तूं आनी खंयचे लोक हें गुजगुज करपाक उदक पितले हे मातसो प्रश्न पडटा आमकां आतां. तेन्ना हें तितून सत्याचो हितून कांयच ना. हें वेगळें दिसता. संकेत बाबान जें क्लियर सांगलां तेंच. तेन्ना आतां आमकां कितें म्हणटा तशें पयलीं 1 गुळी 2 गुळी 3 गुळी दिता आमी दुयेंत वयतलें काय म्हणून. दुयेंत ते कशें जालें फेकतले भाजतले कितें तरी वयतलें काय म्हणून. आतां हांकां गुळी कोता येना. ती गुळयां भयणी हेंचे खंय तरी ताळ्यांक ओतून तेंची तें तुवें कायमस्वरुपी काबार करपाचें हें आतां परिस्थिती आमचे लेकडे आनी ती फाल्यां वचून आमी आझाद मैदानाचेर करतले. आनी त्या शिवाय तेंकां तो जोर वचपाना, ते गुणां पडपाना तांकां, हें पक्कें. इंजेक्शन मारपाचो टायम येयला सरकाराक. इंजेक्शन केदी म्हणून मारता, कसली म्हणून मारताले तें बसून लिमीट भायर केला. तें सांगलें हांवें सुरवाती सांगली अरे हर एक गोश्टी लिमीट आसा. आतां ही फळां अमकी जातीची अमकी हजारांनी जाती आसा, सगळें आसा न्ही. आज आमी सामकी एक अजबाचे खरें तें ग्रिनीज बुकां रिकॉर्ड जावपाचें. आज 40-48 दीस सांगतात, आज एक भशेन सांगतात, फाल्यां एक भशेन सांगतात. खरें म्हळ्यार लोकांनी आमचो कितें म्हाका शब्दूच ना हे सरकारा सांगपाक. हांवें पयर बसून म्हणलां म्हाका जाल्यार दिसून येयला तेंगे ही भुरगेपण शिकयता ते भुरगेपणां. शाळेंत कशें भुरगें ना, कोणाक समजून घेवपाची परिस्थिती ना तांकां, कोणाक समजून सांगपाची परिस्थिती ना आनी कांय ना आपली तंद्री आमची भोंवली अशे विशय खूब जाणां तेंची विचार. आमचे कडेन आमचे कडेन गोंयकारां कडेन जे प्रश्न आसात तेंचे कडेन एक उत्तर दिवपाक तेंचे कडेन ना. ते हांव म्हणटा तांकां चॅलेंज करता सरकारा ह्या तुमी ओपन प्लॅटफॉर्माचेर येयात आनी हर एक गोश्टीचेर आमकां तुमी आमच्या प्रश्नाचेर आमी जे प्रश्न करता तुमकां तेजें उत्तर दियात. जावची ना ते ऑलरेडी फेल जालेले आहा न्हू. प्रेझेंटेशन ऑलरेडी ते फेल जालेले. सगळें हें पुरू जाले कडेन आसात. तरी पूण ते चादर पांगरून ते चादर सोडपाक तयार ना. चादर पांगरून भोंवता हेचे सभ्यतेचे
ते सभ्यतेची चादर तेंगे पिल्ले फाटी जाले बतेर जाले ते आनी चादर तेणें पांगरोवपाची ना तेणें आतां उगड कितें म्हणटे लोकांक कन्वीन्स करपाक सांगपाचें आनी हितूच्यान मेकळे करपाचें आनी थोडी कितें लज उरल्या सरकारा म्हण कितें तरी उरलां ती सांबाळून दवरची तेणें कित्याक आमकांय बी दिसता आमचें सरकार हें बेइज्जत जावचें न्हय बतेर जावचें न्हय कित्याक आमकां त्या सरकाराचें कितें आसा आमकां आपुलकी कितें तरी आसा कित्याक लास्टाक त्या सरकार आमी लोक हेंच्या दोगां भितर कितें तरी आसा पूण हें तुटत गेले कडेन आसा तेंचेर आतां पाळी येयले कडेन आसा हें नातें परत आल्याचें जुळोवन रस्त्यार गाडी हाडपाची पळोवया फाल्यां हाजे फुडें हाडटा काय फाल्यां सुदारता काय ना पळोवया. तुमी आझाद मैदानार वयतले म्हणजे सारकें आतां तुमी कॅपिटल सिटीन वयता सगळें तुमचें जालें एक्चुअली असेंब्लीन पर्वरी पासून पावले आतां उरला खंय तो आझाद मैदान लास्ट पॉयंट तुमचो कितें म्हणपाचें. आमी लास्ट म्हणपाक शकना हो आझाद मैदान. आमी आझाद मैदानार वयतात जर सरकार जर थंयच्यानय आयकना जाल्यार तेज्या मुखारय वयचें पडटलें. सो आमी म्हणनात कित्याक सरकार आयज आमी जसो सरकार जो चलता तो पळयलो जाल्यार आमकां दिसता की हे खूब तरी बारीक लोकांचेर हो अन्याय जाल्लो आसा. लोक रस्त्यार येयत आसा आनी ह्या लोकांक जर न्याय दिवपाक जर इतले 50-50 दीस जर लागपाक लागले जाल्यार तेजे वयल्यान आमी गोंयच्या लोकांनी चिंतपाक जाय गोंयचो सरकार चलता कसो आनी कोणा खातीर चलता. जर लोकां खातीर चलता जाल्यार रोखडोच हांकां लोकांक न्याय मेळपाक जाय. जर लोकां खातीर चलना जाल्यार लोकांक अशें रस्त्यार येवन बसचें पडटा आनी हे बारीक समाजाच्या लोकांक बसचें पडटा. आयज आमचो डिमांड व्हडलो नासलेलो. आमचो डिमांड आसलेलो फक्त आमची न्हंय राखपा खातीर. आमचें हें उदक आसा हें फुडल्या पिळगे खातीर सेव करून दवरपा खातीर. आमचें हें गोंयचें अस्तित्व आसा आमचें न्हंयचें अस्तित्व आसा हें राखपा खातीर. हांगा कोणाचोच पर्सनल बेनिफीट ना एकल्याक. कोणाक म्हाजें कितें घर बांदून दिवपाक जाय म्हाजो कितें कोणाक जॉब मेळपाक जाय हेज्या खातीर लोक बसना. हो गोंयचो इश्यू आसा. आयज ही जी न्हंय आसा ही खंय म्हणल्यार कुट्टाळेच्यान हिजो उगम हांगा जाता आनी कुट्टाळे तिजो सोंपता. मागीर तेजे मदीं कितले कॉन्स्टिट्युएन्सी कितले लोक येतात. आख्खें गोंय ह्या न्हंयचेर डिपेंडंट आसा. ही जो न्हंयची एक हें आसा आनी आमचो डिमांडूय सिंपल आसा. आमी म्हणना हें उदक यूज जावपाक जाय न्हू. उदक यूज जावपाक जाय पूण उदकाचो यूज केन्ना जावपाक जाय हो जेन्ना खरीच आमच्या लोकांक गरज पडटली जेन्ना खरोच आमच्या कडेन खरोच उदक आनी खंयच आसचें ना ते टायमार हेजो खंय तरी यूज जावपाक जाय आमच्या फुडल्या पिळगेक. तूं म्हणटा पळय ते यूज जावंक जाय पूण सद्याक तरी हे पळय बंदारो बांदता तो मिसयूज करपाक ना. मिसयूज पळय कशें आसा. आमी पयर सुद्दां क्लियरली सीएमाक सांगलां हो जो हें व्हरपाक जाय ते डिजास्टराक जेन्ना टायम येतलो जर डिजास्टर येवपाचो अशें दिसता आमकां ते टायमार आयज जर तुमी हो बंदारो बांदून जर 60-60 MLD व्हरतले हे तुमी ऑलरेडी कोणाक तरी डायवर्ट करतले कोणाक तरी दितले. हें अशें सांठोवन दवरपाना भांगर कशें बाबा हें बाबा आनीक 40 वर्सांनी हेजो आनी बरें वाडटले 60 MLD तेजे 120 MLD जातले म्हण तशें काय ना न्हू. रिजर्व करपाचें ऑप्शन ना. जे तूं काडटा ते कोणाक तरी दिवपाक जाय कोणाक तरी डायवर्ट करपाक जाय. जर आयज जर तूं हें उदक काडटा तूं कोणाक तरी दितलो आनी जेन्ना आमच्या फ्युचर जनरेशनाक जे आमचे मुखाल्ली पिळगी आसा तेन्ना तांकां जी गरज येतली तेन्ना तांकां उदकाचो खरेंच कमी पडटली तेन्ना आमी खंयचें उदक यूज करपाचें त्या टायमार. हो सादो प्रश्न आहा न्हू. तुमी आयजूच जर हें उदक मेळटा थंयचें जर काडून जर व्हरोन जर कोणाक इंडस्ट्रींक जावं हे भायले जे येवन जे बिल्डिंग्यो बांदता हेंकां जर दिवपाक लागले आनी गोंयकारांनी खंयचें उदक खावपाचें. गोंयकारांक खंयचें उदक. खुबशे ऑप्शन आसा मरे. तुमी काडा मरे बारीक बारीक ज्यो न्हंयो आसा थंय करा एक 5-5 MLDचे प्लांट करा आनी दिया मरे सगळ्यांक उदक. कोणें ना म्हणलां. सगळें जाय इंडस्ट्री जाय बाकीचें सगळें जाय डेव्हलपमेंट जाय पूण बरे आमचो नॅचरल रिसोर्सीस आसा पळय त्यो डिस्ट्रॉय करून न्हू. WRDचें काम कितें नॅचरल रिसोर्सीस सांबाळपाच्यो नॅचरल रिसोर्सीस कश्यो ज्यो आसा पळय त्यो बऱ्यो डेव्हलप करपाच्यो तेंचे राखोन दवरपाच्यो. आयज तुमी खंय तरी नॅचरल रिसोर्सीस काबार करून कोणाच्या बिल्डर लॉबीक खंय तरी विकतात. आमी आयज क्लियरली सांगता हें उदक जें आसा हें खंय तरी उदक आमचें उदक गोंयकारांचें उदक गोंयकारां खातीर जें यूज जावपाक जाय हें तुमी उदक आयज विकपाक व्हरतात. आयज तुमी उदकाचो बिझनेस चालू केला. आयज आमचो क्लियर हें आसा उदकाचो बिझनेस ना जाल्यार तुमकां ऑप्शनां कित्याक दिता आमकां जॅक वेल हें वेल तें वेल. जॅक वेल घालपाचो जाल्यार तुमकां फस्टूच कळना आसलेलें. येदो व्हडलो बंदारो कित्याक हाडलो. आमचें न्हंयचें उदक व्हरोन तुमकां लोकांक विकपाक आनी जर ते तुमी प्रोसेस हाडटा जाल्यार हो पयलीं प्रोजेक्ट पयलीं स्क्रॅप जावपाक जाय न्हू. जितून कितलेशे प्रोविजन आसा जावं 2-2 पंपींग स्टेशन आसा बंदारो आसा हे पयलीं जर स्क्रॅप जायना आसतना तुमी जर तो प्रोजेक्ट जर स्क्रॅप करना आसतना फुडलो जॅक वेल म्हणून कसो करतले.
तुम्ही प्रोविजनां ओपन दवरतात. आतां तुमी म्हणटले की आमकां पयर सीएम आनी ते बाकीचे आसले ते म्हणटाले की तुमी आमचेर विश्वास दवरपाक जाय. जेन्ना सीएम सांगता फायनल, सीएम माय बाप, हय आमी मानता, आमकांय विश्वास आसा सीएमाचेर, आमी ना म्हणना, आमी सीएमाचेर विश्वास आसा, पूण आमकां विश्वास ना हेज्या मुखार जर सीएम बदललो, WRD मिनिस्टर जर बदललो, जर गव्हर्मेंट बदलले जाल्यार आमकां तेंचेर विश्वास उरचो ना. फाल्यां सकाळचे नवे येतले ते म्हणटले आमी करता. ते त्यांना रिटर्न मागतले. ऑफकोर्स कितें केलां काय कितें हो स्क्रॅप जर तुमी करूना जाल्यार तेजें हें ओपन उरलो न्हू, तो तुमी केन्नाय इम्प्लिमेंट करपाक शकता. तो तुमी हें करना. सो आमकां कितें जाय, तुमी हो प्रोजेक्ट पयलीं स्क्रॅप करा आनी जॅक वेलाचो तो कितें म्हणटा तो मागीर विचार करया. पयलीं हो स्क्रॅप करनासतना तुमकां आमी दुसरे जॅकवेल आनी हें वेल म्हणून आमी कशी परमिशनां दिवं तुमकां, आमी कशें सहमत जावं तुमचे हेजेर. जेन्ना तुमी आमचे विचार जर आमचे जर डिमांड्स आसा तेजेर तुमी सहमत ना जाल्यार आमी तुमच्या हेजेर कशें सहमत जावं. आनी आज जाला कशें जाणा, हेंकां बंदारो जे आमी म्हणटा पळय, हे आतां म्हणटा आमी बंदारो काडटा. बंदारो एकूच बंदारो इज अ नॉट इश्यू, आख्खो प्रोजेक्ट प्रॉब्लम आसा. हो जो फूल प्रोजेक्ट आहा पयलींच स्क्रॅप जावपाक जाय. म्हणजे एक कॉम्पोनंट काडटा ते, एक कंपोनंट काडटा, बाकीचे दवरतले. म्हळ्यार तुमी कितें करतले, हे लँडाचेर आतां पळय तांकां कितें जाय, मेन काम हें आसा, लँडा वयली पायपलायन जावं पंपींग ही मेन जावपाक जाय तांकां. ती न्हंयचे व्हडले पडले ना ते. न्हंयक कशें आसा, तेणी पयलीं सुद्दां लेटर केला, न्हंयक म्हणटा ते कोणाक ऑथॉरिटी ना हाडोवपाक, कळ्ळें न्हू, कोणाक हाडोवपाक मेळना. हय, मागीर ते येतल्यान घालतले मरे बंदारो, मागीर कोण हाडितलो ते सांगतात तुमी मागीर परत आमी घालता तेन्ना खंय तुमी परत हाडोवपाक येवपाना. म्हणल्यार अशी पळय तेंची मेंटेलिटी कितें, एवरी टायम लोकांनी रस्त्यार येवपाचें हेंचे हाडोवपाक, एवरी टायम हेणी लोकांनी हेंच्या सरकारा विरोधात झगडपाचें. म्हळ्यार लोकांक आनी काम धंदो काय ना, लोकांनी सगळो आपलो संवसार हेंचे फाटल्यान हे जे कितें नाशाडी करता पळय तेंकां बुद्ध शिकोवपाक रस्त्यार येत रावपाचें. मागीर ते परस हेणीच घरा बसलेले कितले बरे, आमीच येता मरे, आमीच सांबाळटा गोंय, हेंची कितें गरज आसा. टायम येयला म्हणटा ऑफकोर्स हेजे पयलीं लोकांनी सांबाळ्ळे ना रे, इतले आमच्या ह्या पुर्वजांनी ह्या जाणट्यांनी आमकां हें राखोन दवरुना गोंय. आयज इतले पुर्तुगेज येवन गेले मरे, 400 वर्सां राज्य केलें मरे हांगा. आयज राखोन दवरला मरे हेणी, ह्या जाणटेल्यांनी राखोन दवरला म्हणून आयज आमी हें पळयता ना रे. आनी आयज जर आमचो जेन्ना टायम येता हें गोंय राखपाचें जाल्यार आमी कित्याक फाटीं सरप. आमची तितलीच जबाबदारी आसा. जर तेणी आपलें रगत जर गळोवन जर आमकां आमच्या खातीर हें गोंय दिलां जाल्यार आमचीय तितली जबाबदारी आसा. आमी मेल्यार जाता पूण आमी हें गोंय फुडले पिळगे खातीर राखोन दवरपाक जाय, ही आमची जबाबदारी आयज. आनी कोणीय येतले ह्या आमचे पोटां भरपाक येना रे. हो गांव आमी राखोन दवरला, ह्या पुर्वजांनी राखोन दवरला, ह्या जाणटेल्या लोकांनी राखोन दवरला. हेंच्या खातीर इजी तें थंय ऑफिसान बसून बाबा करया, हें करया, तें करया म्हणपाक. पूण तेज्या फाटल्यान आमकां कितले कश्ट पडले, आमचे कितें सेंटिमेंट्स थंय जुळलेले आसा हें हेंकां कांय पडलेलें ना. सो आमी इतलोच आमचो एक क्लियर स्टँड आसा आनी आमचो जेन्युअन स्टँड आसा. आमी असो न्हू कितें आमकां नाका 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 म्हणून इतलें करूं ना, आमी क्लियर करीत आसा. आयज पर्यंत 48 डेज जाले आमी स्टार्ट टू आयज पर्यंत आमचो स्टँड आमी कित्याक अपोज करता हेजो फाटल्यान कारण आसा आनी हेजो कितें डिझास्टर जातलो हें आमी क्लियर करून आयज अपोज करता. असो न्हू की आमी खंयच्या प्रोजेक्टाक आमचो विरोध हें ना बाबा नाकाच म्हणून आमी करना. उदक आमी स्टार्टिंगच्यान म्हणटाले उदकाचो सगळ्यांक वापर जावपाक जाय, पूण केन्ना गरज आसा तेन्ना मनशाच्यो निड्स आनी वॉन्ट्स आसता, गरज आनी आस, ही हेंची आस, ही गरज न्हू. हो बंदारो हो जो प्रोजेक्ट आसा पळय ही आस. आस कित्याक, हेंकां हेज्यो अंबानीची फॅक्टरी चलोवपाक जाय, हेंकां MPL चलोवपाक जाय, हेंकां हेंचे जे जागे आसा पळय थंय हावजींग हें हाडपाक जाय, प्रोजेक्ट हाडपाक जाय. सो हें फक्त हांव क्लियरली सांगता, हेणी हो जो आमचें उदक आसा हें फक्त हें विकपाक, भायल्या लोकांक विकपाचो हो प्रोजेक्ट आसा.